Welcome back to Ingwa News. Daksh Polji, a specially able student from Korgaon, has secured 86% in the HSC e-commerce examination, delivering an inspiring academic performance despite his challenges. However, his higher education journey is now under threat due to financial constraints. While NGO Street Providence has extended support, further assistance from philanthropists and the community has been appealed to ensure his studies continue uninterrupted. खासगी आमचो दक्ष स्कूल जो पर्सनल डिसेबिलिटी आसा 90% डिसेबिलिटी एका आसूनय सुद्दां ताणें 12थान 86% घेतलो हेचो आमकां खूब अभिमान आसा. दक्ष स्कूलची ताका हांव गेले 1 वर्साच्यान जाणा. आमी जेन्ना गोवा डिजिटल सर्वीस अथॉरिटी आनी विथ कोलॅबोरेशन ऑफ आमचे लोकल जी कम्युनिटी आसा रिपोर्टर्स आसा प्रेस आसा त्याच्या वांगडा मेळून आमी व्हीचे डिस्ट्रिब्युशनाचो कार्यक्रम केलो तेच्या आनी उपरांत आमी फेलिटेशनूय केले थोडे पर्सनल डिसेबिलिटीचे. थंयसर दक्ष स्कूलची म्हाजी मुलाखत जाली. दक्ष स्कूलची जेन्ना त्या टायम पयलो तेन्ना म्हाका खरें दिसलें की दक्ष स्कूलची म्हाजी रिफ्लेक्शन आसा म्हणून ताचें विजन आनी जे विजन हांव कॅरी आवट करता ते खंय ना खंय इन्स्पायरींग अशें म्हाका दिसता. आयज दक्ष स्कूलजीन आमकां सगळ्यांक दाखयला की एनीथींग इज पॉसिबल एंड एवरीथींग कॅन बी डन इन अ गूड वे एंड इन अ गूड मॅनर. आयज इतली सारी तेच्या कडेन दुविधा आसून सुद्दां ताणें 86% घेतल्या हेचो आमकां खूब अभिमान आसा. आयज आमी पळयतात की ताणें तेंच्या सुद्दां 82% घेतले. आयज ताका खंय ना खंय इतलेशे संकट आसात, ट्रान्सपोर्टेशनाचो इशू आसात, ताचे फीचे इश्यूज आसात. हे सगळे इश्यूचे मात करून आयज ताणें खंय ना खंय एक बाकी सगळ्या लोकांचो हातभार लावन ते फुडें चलता आनी ताणें येदे व्हडलें कार्य केलां तेचो खरोच आमकां अभिमान आसा. आयज आमी दक्ष स्कूलजीक मेळपाचें कारण म्हणजे दक्ष स्कूलजीन आमच्या कडेन एक रिक्वेस्ट केलेली की आपल्यान आतां कॉलेजीन वचूंक जाय, कॉलेजीची आपली फी आहा, आपल्याच्या कडेन 4 व्हिलर ना. तुमी पळोवंक शकतात की दक्ष स्कूलजीच्या आमी आयज घरा कडेन येयल्या घराची जी स्थिती आसा ती पळोवन आमकां कळटलें की दक्ष स्कूलजी कशे पद्दतीन हर्डल्स आसा तेच्या डे टू डे लायफान तेचे जे डिफिकल्टीज आसात आनी खंय ना खंय ताणें म्हाका विचारलें की कुणाल सर कितें ना कितें जातलें जाल्यार चड बरें जातलें म्हणून. सो तेन्ना खंय ना खंय म्हाजे हितून दोळ्यान एकूच नांव रिफ्लेक्ट जालें. जो मनीस म्हणजे म्हाजो इश्ट मित्र डोनाल्ड फर्नांडीस आनी आमचो स्वप्नेश साळगांवकर. स्वप्नेश साळगांवकर आनी डोनाल्ड फर्नांडीस हांचो NGO आसा प्रोविडन्स स्ट्रीट प्रोविडन्स म्हणून ते ओल्ड एज होम चलयतात. खुबशे ओल्ड एज बायले आहा तांकांय आमी मदत करतात. प्लस पर्सनल डिसेबिलिटी आहा तांकांय आमी पावयतात. आयज गेले 2 वर्सां जालीं हांव स्ट्रीट प्रोविडन्स वांगडा अलायन आसा. तांकां हांवें हे सगळे इश्यू सांगितले तेन्ना आमचो बॉस डोनाल्ड फर्नांडीस जो फाउंडर ऑफ NGOचो आहा तेणें म्हटलें कुणाल नो नीड टू वरी. दक्ष स्कूलजी कडेन एक लेटर घेवया आमी की वॉट एक्झॅक्टली नीड्स एज पर द रिक्वायरमेंट. आनी तेन्ना दक्ष स्कूलजीन सांगलें की आपल्याक अमको एक्सपेंडिचर आसा ते तितलो एक्सपेंडिचर दिवपाक खंय ना खंय आमच्या कडेन पॉसिबल ना. आमकांच बाकीचे लोक हांगासर हेल्प करतात. आमच्या कडेन जरी पयशे नासतना खंय ना खंय आमी हातभार लावन आमी खंय फाटीं फुडें आमचे बॉलस करून आयज आमी दक्ष स्कूलजीक एका वर्साचो ट्रान्सपोर्टेशनाची कॉस्ट दिता. मात ती कॉस्ट खंय ना खंय कमीच आसा पूण एक खंय ना खंय हातभार येतली. आयज आमी एका वर्साचो पेमेंट दिता दक्ष स्कूलजीक 17,000 आमी आमच्या NGO कडेन आयज डोनेट करता दक्ष स्कूलजीक. आनी खंय ना खंय आयज म्हाका मनान खूब बरें दिसता की हे पयशे आमचे खंय ना खंय फुकट वयचे ना बट हे पयशे आमचे आहात ते एक बरो असो व्यक्तिमत्व आमच्या पेडण्यान रेडी जातलो. आयज तुमकां हें सांगूंक सोदता की जेन्ना हांवें दक्ष स्कूलजी विचारलें बाबा तूं तुजें आतां ग्रॅज्युएशन जाल्या उपरांत तूं कितें करतलो. दक्ष स्कूलजीन म्हाका क्लियर कट सांगलें तूं आपणाक चार्टर्ड अकावंटंट जावपाचो आसा. म्हाका इतलें बरें दिसलें की हांवें जो क्वेश्चन दक्ष स्कूलजी विचारलो तसो म्हाका क्वेश्चन कोणें हाचे नासतना विचारलो की तुका कुणाक कितें जावपाचें आहा. आयज तुमच्या फुडें हांव एडवोकेट म्हणून आसा. एक नामांकीत एडवोकेट 2 वर्सांनी तुमी पेडणेकांनी केलो तुमचे धन्यवाद म्हणटा. आनी दक्ष स्कूलजी आयज जर चार्टर्ड अकावंटंट जाता जाल्यार पेडण्यान आमचो पयलो चार्टर्ड अकावंटंट आसतलो जो पर्सनल डिसेबिलिटी आसतलो. हांव आज तुमच्या माध्यमांतून सांगूंक सोदता की दक्ष स्कूलजीक जितलें कितें हेल्प जाय तें हांव करतलो. आनी म्हाका खंय ना खंय
दक्ष फौजी चार्टर्ड अकाउंटंट फुडें येता ते 5 वर्सान पळोवपाचो आसा. तेन्ना आमकां कळ्ळें की कुणाल बाबान आमकां दोनालाक फोन केलो की बाबा दक्ष हो भुरगो ताका फुडें शिकोवंक जाय. तेणी आतां ताका हांव कॉंग्रेच्युलेट पयलीं करता की तेणी आपले 12th पास केले 86% घेवन. सो आमी एज अ NGO आमी डिजेबल लोकांक पळयतात, म्हणजे होमलेस आहा तांकां पळयतात. हे आमची अशी शेल्टर होम्स आहा, 12 शेल्टर होम्स आहा ऑल ओवर गोवा, जे आमी डिजेबल लोकांक पळयतात. आमी मोस्टली चॅलेंज घेता मेंटली डिजेबल, सो ते मातशे डिफिकल्ट एरिया आसता पळोवपाक. बट येवपाक म्हटल्यार हांगासर कुणाल बाबान आमकां फोन केलो डोनल सराक की सांगून बाबा असो भुरगो आसा म्हणून ताका कितें फुडें शिकपाक कितें आमकां हातभार लावपाक कितें मेळटलें. तेन्ना दोगांनी ताका सांगलें बाबा तुका कितें जाय तें सांग आपलें गोंयांत. सो तेणी सांगलें आपलें ताका ट्रान्सपोर्ट करून वचपाचें आसलें पयलीं, सो तें कितें तेंचें जावंक ना की आमकां ती व्हेहिकल दिवपाचें आनी कितें, बट तें जावंक ना म्हणून म्हाका तेंचें कुणाल जाणां आमी अरेंज करतात तुमच्या वाटेन कितें जाता. सो आमच्या वटेन आमी ताका एक जे कुणालान सांगलेलें की ताका कितें 50% दिवंक जाय तें आमी ताका आमच्या वटेनसून ताका करून 70,000 ताका आमी ट्रान्सपोर्टाचें दिता. हांव म्हणटा कितें हे जे भुरगे आहात तांकां तुमी आमी जर फुडें सरले हेका हेल्प करून, तशें आनीक कोण आहा ज्या भागान जावं आनी खंयसरूय गोंयान जे असल्या भुरग्यांक हेल्प करूंक सोदता, जे शिकोवंक सोदता, ते तेणी सांगलें की आपूण तो चार्टर्ड अकाउंटंट जावंक सोदता. सो तेजी अपेक्षा आहा तो चार्टर्ड अकाउंटंट जावपाक. सो ताका एक प्रोसेस आहा फुडें, तो प्रोसेसान ताका खूब कितें कितें लागतलें. सो आतां तेंची घरान ही परिस्थिती ना की ताका कोण हो हेल्प करून, ताका डॅडी हँडिकॅप आहा. सो म्हाका दिसना ताजो काका आहा जो ताका हेल्प करता अर्दो टायम, ताका इस्कॉलान व्हरता, तेज्या कडेन इस्कॉलान रावता. हो मनीस मेळपाकूय एक डिफिकल्ट आसा. सो हो मनीस तांकां तांच्या हातभार लावपाक मेळ्ळा. तशें आमी तेंच्या बरोबर सपोर्टान हेज्या फुडें पसून जर तांकां आमकां कितें हेल्प जावप, कुणाल बाबान बसलें एक उतर सांगचें बाबा आमकां कितें फुडें हेज्या आतां 1 वर्स म्हणजे कंप्लीट जावन फुडें आमी ताका कितें इच्छा ग्रॅज्युएशन जावन कशें कितें करूंक जाय, आमी तेज्या वांगडा सदांच आहा. हय हांव मागता की आनीकूय NGO आसतले, बरे लोक आसतले, तुमच्या गांवचे MLA आसतले, कोण आसतले, तेंच्या संपर्कान तुमी आतां हो व्हिडियो तांकां येवंक न्ही. सो तांकांय कितें हेल्प करूंक जाय जाल्यार तुवें सगळ्यांनी फुडें सरून ताका एक आदार दिवपाचो. भुरगो शिकोवंक सोदता जाल्यार ताका ती हिम्मत आमी दाखोवंक जाय. जर आमी फुडें सरून येयना जाल्यार तो डिसपॉयंट जाता खंय ना खंय. तो कुणाल बाबान जे इनिशिएटीव घेतला आतां फुडें सरून हें करपाक ताका, तर तेणी कितें चिंतलां की आपल्या भाशेनूच ते आपूण हो आसलो, ते आपल्याकूय कितें जावंक जाय तो स्टेजीर तोय पावला. सो ताकाय दिसता ताका जी इच्छा आहा जावपाची, सो तेणी ती फुडें सरून करपाची शिकवण. हातभार दिवपाक आमी सायडीक तेज्या उबे आसा. एक हांगा सांगूंक सोदता, हांव अपील करता, जे सोशियल एक्टिविस्ट आसतले, NGOज आसतले, पॉलिटिशियन खास करून आसतले, ते जायते पयशे आपले बर्थडेचेर, आपल्या इव्हेंटार मोठमोठे आमचे पेडण्याचे दोगूय आमदार आसतले तांकां प्रवीण आल्लेकर आनी जिताकूय हांव साथ घालता ह्या निमतान. कित्याक आयज खूब इव्हेंट जाता, पार्टी जाता, बरे बरे इव्हेंट हाडटा, ताका कोट्यांनी लाखांनी खर्च ते करतात. आनी अन्य ह्या वाळफळ खर्चो म्हाका दिसता अशा शिक्षणाक आनी अशा भुरग्यांक जो आयज शिकोंक फुडें मनानसून सोदता आनी सगळ्या आपल्या अपंगत्वावर मात करून आयज तेणी ही डिग्री 12वीची बोर्डाची एग्जाम बऱ्या गुणांनी यश संपादन केला आनी फुडें तो चार्टर्ड अकाउंटंट जावपाची इच्छा त्या भुरग्याक तेंच्यांनी मदत दोगांय आमदारांनी करपाची. सोशियल एक्टिविस्ट आसता तेंच्यांनी तेज्या घरा भेट दिवपाची. हेजे पयलीं आमदार प्रवीण आल्लेकरांनी ताका मदत केली, हेका पूर्ण म्हाका जाणीव आसा.